Sugni Biraria. Dewa Tuhan seluruh duka musuhmu dunia Dewa Tuhan seluruh jiwi duka bedunita Bapa Putra Agaknya 모든 모임과 사사 바바보다 같며 모든 모임과 사사 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं Tuमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, म्हाका पाव रे म्हणून आमच्या आकांताच्या वेळार कोणाच्याय मुखार वचून आमी आमचे हात जोडटले जाल्यार आमकां त्या मनशाचेर भावार्थ बोरवासो आनी विस्वास आसूंक जाय. मनशा सोवें जर आमी अशे तरेन वागतात जाल्यार सोर पदवेदार देवा सोवें कितें? ह्या संवसाराच्या रचणाराचेर आनी सांबाळणाराचेर आमचो कितलो भावार्थ बोरवासो आनी विस्वास आसा? आयच्या सेवा धर्माचो विशय सायबा कोणाशी म्हूण वेतल्यो आमी? ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आमचो भावार्थ खोलावूंक आनी तो ओखोन करूंक आमकां जण एकल्या खातीर मागुया. बाबा भयणीनो, जायते पावटी आमचो बाबार्थ आमच्या जिविताच्या वादोळ मोडांत हाल्ला दोंदोळ्ळा. देवा सावन आमचें काळीज मोन गोडे पयस आमी काडलां. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांचो ह्या वेळार उगडास करया, दूख धरया आनी भोगसणे मागून हे भेटेक आमी तयार जावया. पातकी म्हूण वळखून घेवन सगळीं बाराबोर हात जोडून देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, जोगणी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बवरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो उडो अपराध. हे पासत बागीवन सदांच वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरात प्रार्थून माग. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Krista kaguto
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनांची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक भोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारान सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनां. आमेन. जोसुएच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जोसुएन इस्रायेलाच्या सगल्या कुळांक सिक्केम गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक, फुडाऱ्यांक, नितीदारांक आनी इस्रायेलाच्या धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोसुएन सगले पोरचेक म्हणलें, सोरेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यात तें आजूच वेंचून काडात. नदीचे पलतडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवाची, व तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या अमोरिताच्या देवाची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सोरेस्पराची सेवा करतलें. पोरजेन जबाब दिलो,
सोरेस्वराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनान नाच, कित्याक सोरेस्वरा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घोरांतलीं भायर काडलीं आनी आमच्या दोळ्यां मुखार व्हडलीं अजापां केलीं, आनी आमी चलतल्यांव ते सगले वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेतना आमकां सांबाळ्ळीं. देखून आमी सोरेस्वराची सेवा कोत्तल्यांव, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोदकार. आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. आनी एकदां म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगल्या वेळा सोरेस्वराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सोरेस्वरा सवें म्हज्या ओतम्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सोरेस्वराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. ताच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. सोरेस्पोर खोट्या मनशाक पाट वळटा. प्रितुमे वेलो तांचो उगडास नाच कोत्ता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बरीं मनशां उलो मारतात. सोरेस्पोर तांचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां कोंथवलां, तांचें सोर्वें सोरेस्पोर आसाच. जांचें मन कळवळटा वळवळटा, तांचेर सोरेस्पोर हात ओडटा. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बऱ्या मनशांक उपद्रे कोश्ट बारी ओडचितात, पूण त्या सगल्यांतलो सोरेस्पोर तांकां निवारता. सगलीं तांचीं हाडां राखता, एक पर्यान तो मोडून दिवचो ना. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. खोट्या मनशांक वायटांतल्यान मरण येता. बऱ्या मनशांक जळटा तांकां खास पडटली. आपल्या सेवकांच्या ओतम्यांक सोरेस्पोर ताळून दिता. तांच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कदींच खास लावचो ना. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बागयोन पावलून एफेसकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायल्यो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवाक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडमोंडार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तशी बायलो आपल्या घोवाक सोगटांत खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिच्या खातीर आपलो जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. तिका पवित्र करून उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उच्चारून तिणें तिका नितळ निर्मळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पडजोडीत कोत आनी मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कळोन तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग कोत्ता तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परमोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकटवतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. हे गुटाक खोल सोजमणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतोरें.
देवाचे उदकार उद्गाराक उबी रावया. Sorves por azul, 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 sorves por azul. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जिवीत, तुजी उतरां सासनाच्या जिविताची. Sorves por azul, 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 sorves por azul. सोर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत? हाका लागून आपले शीस अशें गुणगुणटात म्हूण आपणाचेच अस्तोगी जाणो जावन जेजून तांकां म्हणलें, हे मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चोडटना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, मांस कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यान तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. तुमचे मदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हणलें देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगोर कोणूच म्हजेशी येवंक शकोना. हे उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाताक आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रू ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतोल्या? तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यांत की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचे वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय सायबा कोणाशी आमी वेतोल्या? तुजी उतरां जिवीत दितली उतरां. हो विशय घेवन हांव नियाळटना, ह्या विशया भोंवतणी नियाळटना की घडणीचो म्हाका उगडास जालो. के फिरगोचेन आसतना ही घडणी घडली. ते फिरगोचेन भोव पवित्र संस्काराचे कपेल आसले आनीक आपणाक जाय त्या वेळार लोक
भोवपवी संस्काराक भेटूंक तुवें मागणी करूंक येतालो. अशेंच एक जोडपें म्हातारे पिरायेर पावलोलें केन्नाय केन्ना फुडें ती सदां तेच जालें आसतलें म्हळ्यार सगळे पावटी हांवें पळोवंक ना, पूण जायते पावटी हांवें तांकां पळयली. ती भोवपवी संस्काराची भोवसोन आसताली. एक दीस म्हाका दिसलें ताका विचार करचो म्हूण, कित्याक ती ते फिरगोजींतली न्हंय आसली, ते गांवची ती न्हंय आसली, ती आनी दुसरे फिरगोजींतली आसली. कित्याक त्या भोवपवी संस्काराच्या कोपेलान दुसरेय फिरगोजेंतली येताली. हांवें तांकां विचार केलो तुमी खंयची, आनी ताणें आपले फिरगोजेचें आपले गांवचें नांव सांगलें. तांकां पळयल्यार दिसतालें वो समजोवंक जातालें ती आगोड जिवितांत जियेतात. कठीण परिस्थितीन ती फुडो करतात. आनीक हांवें म्हणलें, हांवें तांकां आनीक एक तांकां हांव विचार करूंक सोदी तेन्ना ताणीच म्हाका म्हणलें, फादर आमकां तुजे लागीं उलोवंक जाय. हांवें म्हणलें तुमच्यान केन्ना पावता तेन्ना येवंक जाता. आनी ती आयली. एक दीस वेळ थारावन दीस थारावन ती आयली. ती सांगताली फादर आमी वेवसायेन नुस्तेकारां कारवी, आमी नुस्तें मारपी, आमचें नुस्तें मारपाचें तारूं ट्रॉलर्स आसा. आमी नवो ट्रॉलर नवें तारूं नुस्तें मारपाचें घेतलेलें तेन्ना खूब रीण आमी काडलोलें. तें भरूंक आजून पासून जालें ना. जायत्या आगोडांक आमी फुडो केलो, कशींच भायर सरूंक जालें ना. आनी हे परिस्थितींतले हे रिणाच्या परिस्थितींतले ह्या रिणाच्या भारांतली भायर सरूंक जालें ना म्हूण जायत्या जाणांनी आमच्या कानान जायतें कितें भरलें. तांणी आमकां सुचयलें दुसऱ्या धर्माच्या देवाक वचून भेटूंक, आनी थंय गेल्यार असल्या आगोड परिस्थिती बदलतात हें सांगूंक. आनी ती म्हणूंक लागली फादर आमी गेल्या, कितलेच कडेन आमी गेल्या, पूण परिस्थिती आयज पासून बदलूंक ना. कोणाक आमी सांगतले फादर, कोणाशी आमी वेतले फादर, कोण आमची ही परिस्थिती बदलतलो. शेवटी आमकां दिसलें भोंवले आमी चुकली, आमची पावलां चुकली, आमी वांकडे वाटेन चल्ली, देवाक आमी विसरली. आगोड परिस्थितीन, कठीण परिस्थितीन आतां तोच जेसू, ताचे बगोर आमी कोणाशी वेतले. आनी म्हणूनच आमी वेळ करून भोवपवी संस्कारांत आसलेल्या जेजूशी येवन बसता. तांकां बसवणीचीं उतरां दिवन म्हणलें जेजू सगल्यावन पदवीदार, ताका सगल्याचेर पदवी आसा. जरी तर वादळ मोड ताच्यान बदलून शांती हाडूं येता, तो तुमच्याय जिवितान बदलोवप हाडटलो. भावार्थ दवर. आनी तुमी चालू केलां तें, वो तुमी सुरू केलां तें चालू दवर. ताका भेटचें, ताचेशी बसचें, ताचे फुड्यान जिवीत घालचें,
ताचे कुडेन बुजवण घेवची, ताचे कडली धीर घेवचो, बळ घेवचे आनी जिविताक फुडो करचे. मोगाच्या बाबा भयणानो, अशी म्हाका असली उदाहरणां, असल्यो घडणी कितलेच जाणां कडल्यान मेळ्ळ्यात. म्हणटाली अशीच एक आवय म्हणून दुखां गळून रडून आपल्या कुटुंबाची गजाल सांगून, कोणाक सांगू फादर हांव, कोण म्हजें आयकतलो, कोण म्हाका समजतलो, कोणाशी वचूं हांव, अशी कितलेच जाणांक म्हणल्या. आनी बाबा भयणानो, तुमकांय आमकांय अशी कांय जिविताच्या परिस्थितींनी बोगलांक जावंक जाय, गोडलांक जावंक जाय. कोण आसा समजतलो म्हाका, कोण म्हजी जिविताची परिस्थिती बदलतलो, कोण म्हाका आयकतलो, अशें आमकां बोगलांक जावंक जाय. हे बाबा भयणान असल्या संदर्भांत तर आमी आसा, असल्या परिस्थितीन तर आमी जियेता, असल्या जिविताक तर आमी फुडो करता. आज आमकां देवाचें उतर बरो वचो दिता, आयज आमकां देवाचें उतर दिरबोळ दिता. समजूंक आमी वावरुया. आयचें पयलें वाचप जेसुयेच्या पुस्तकावेलो उतारो आमकां परकूट जाला. जेसुये हो फुडारी, परजेक तो एकठांय करता आनीक तांचे लागीं जबाब मागता. जबाब जिविताचो, जबाब बाबार्थाचो. सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार ना जाल्यार कोणाची करतल्यात तें आयजूच विचून काडात. दुसऱ्या उतरांनी आयजूच निर्णय घेयात. टेक द डिसिजन टुडे एंड नाव एट दीस मोमेंट. तुमी नदीचे पोल तोडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली ते देवाची, ओ तुमी आतां जियेतात ते देशांतल्या आमोरितांच्या देवाची, ओ दुसऱ्या देवाची. आनी पोरजीन कितें जबाब दिलो बाबा भयणानो? पोरजीन जबाब दिवचे ते आदी पोरजेचो निर्णय तांचे कडल्यान घेवचे आदी बरो फुडारी कसो जोसिये म्हणटा, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनांत नाच. ही पोरजा ओ जबाब ओ निर्णय घेवच्या आदी जोसिये म्हणटा, हांव आनी म्हजें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतलो. एके भाशेन बरो नमुनो कसो, बरे देख कशी पोरजेक दिता आनी तातूंतल्यान पोरजाय म्हणटा मागीर सर्वेस्पराक सोडून देवाची सेवा करूंक आमकां आमच्या मनान दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनान नात. कित्याक बाबा भयणानो मागीर फुडें मेळटा आमकां ती पोरजां आपले नदरेक हाडटात कशे भाशी सर्वेस्परा देवान तांकां आनी तांच्या पुर्वजांक चलयली, सांबाळली, राखली ती. आनी ह्या पदवेदार देवाक सोडून वचूंक आपणाक कशी ना म्हूण ती सांगतात. हो तांचो निर्णय. बाबा भयणानो, निर्णय घेवंक जाय ते फावटी सोंपें जाता. टू मेक or to take a decision, it's easy. पूण घेतलेलो निर्णयाक विस्वाशी रावूंक जायते फावटी आगोड जाता. आनी पासत निर्णय घेतल्या उपरांत ते निर्णयाक विस्वाशी रावंक जाय. वी हॅव टू बी फेथफूल टू आवर डिसिजन्स. आनी ह्या विशीं आमकां आयचें दुसरें वाचप आमकां स्फूर्ती दिता. बागयून पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिठी वेल्या वाचपाचो हो उतारो आमकां परकूट जाला. तातूंत बागयून पावलू
उगडास करता काळजाऱ्यांची जिवीत नदरेक दवरून क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात ओ दुसऱ्या उतरांनी विस्वाशी रावात क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात ओ विस्वाशी रावात क्रिस्ताक म्हणल्यार जेजू कित्याक जेजू आमकां आमचे मोग करतले आमकां विस्वास त्या जेजूक त्या जेजूक खालती रावात म्हणटा मान दिवचे खातीर ताका खालती रावात तो निर्णय घेतल्या उपरांत बाबा भयणानो न्हयच फकत काजारी जिवितान गोव बायलांनी जरी ह्या वाचपान गोव बायलांची खबर आसा बायलेन गोवाक विस्वाशी रावप आनी गोवान बायलेक विस्वाशी रावप काजारी जिवितांत न्हय पूण हेर सगळे जिवितान आनी सगळे जिविताचे परिस्थितीन देवाक विस्वाशी रावप हांव तर देवाचेर बाबार दवरतां हांव तर देवाचेर भरवसो दवरतां जिवितांत येतोल्या आडकोळ्यांक फुडो करूंक पडटल्या कठीण परिस्थितींत आमी हे देवाक विस्वाशी रावंक आनी जो कोण हे देवाचेर विस्वास दवरता जो कोण हे देवाचेर बाबार दवरता ताका देव जिवीत मेळटा हें आमकां आयच्या तिसऱ्या वाचपान शुभ वर्तमानांत परकूट जालां तिसरें वाचप शुभ वर्तमान बाग्यून सुवामाच्या शुभ वर्तमानांतलो उतारो सो आमकां परकूट जाला तो जो 6 आवेस्वर लांब आवेस्वर तो जिविताच्या उंड्या वयर जेजू शिकोवन दितालो तो आवेस्वर तो आनी जिविताच्या उंड्याची इतली लांब शिकोवन दिवन जेजू इतलेंच सांगूंक सोदतालो की आपूण आयला म्हूण आमकां देव जिवीत वांटून दिवच्याक देव जिवितान भितर काडच्याक देवीक बळ आमकां दिवच्याक आनी देखूनच जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो जो कोण उंडो खाता तो केन्नाच बुकेचो ना ताका सासणीक जिवीत मेळटलें अशें साबार भाशेन जेजू समजावंक सोदतालो पूण बाबा भयणानो जेजूचे सोर भोंवती एकठांय जालेले कांय शिसांक कांय पाटलावदारांक ही जेजूची शिकवण समजली ना तांकां तें मानून घेवपाक बाबाड दवरपाक आगोड जालें आनी पासत जायतीं जाण जेजूक सोडून गेली आनी ताचे सांगाताक आनीक भोवना जाली आनी तेन्ना जेजू आपल्या हेर आसलेल्यांक विचार कर तुमी वचूंक सोदतात आनी तातूंत पेद्रूचो जबाब सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतोले हांव तुजेशी आसात सासणीक जिविताची उतरां जिवीत दितलीं तुजीं उतरां बळ दितलीं तुजीं उतरां तुजे कडलीं जिवीत आसा मोगाच्या बाबा भयणानो आमी जेजूची पाटलावदारां आमी जेजूची शिसां पूण जायते पावटी आमची वागणूक जेजूक सोडून गेल्ल्या शिसां भाशेन जाता जे भाशेन जेजू शिकयतालो जेजू आपूण जिविताचो उंडो आपूण तुमकां जिवीत दिवंक देव जिवीत वांटूंक दिवंक आयला देव बळान भरूंक आयला हें तांकां समजलें ना तेच भाशेन आमच्याय जायते पावटी जिविताच्या परिस्थितींनी जिविताच्या अवघड आनी कठीण संदर्भांनी आमकां समजना की देवूच म्हूण आमचें बळ देवूच म्हूण आमची शक्ती देवूच म्हूण आमकां निवारता देवूच म्हूण आमकां वाटायता देवूच म्हूण आमकां सांबाळटा ह्या आमच्या जिविताचे आगोडांनी जिविताचे कठीण परिस्थितींनी आमकां समजना
आनी हे पासत जायते पावटी जरूय आमी धर्मांतली भायर सरून वचना धर्मांत रावनूय आमी जायते पावटी देवाक सोडटात देवाक सोडून वेतात धर्मांत रावनूय आमी जायते पावटी आनीक खंयच्या देवाक वचून भेटतात तो आदाराक पावतलो तो आमकां निवारतलो तो आमकां सोडयतलो तोच आमचें बळ म्हणून आमी जायते पावटी आमच्या धर्मांत रावनूय दुसऱ्या धर्माच्या देवाशी आमी पावतात जे भाशेन ते सुरवातेक हांवें उदाहरण दिलेलें त्या जोडप्या भाशेन आमच्या दोंद्यांत कितले पावटी वादळ मोड येता जे भाशेन तांचेय दोंद्यांत आयले कितले पावटी आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत वादळ मोड येता कितले पावटी आमचे खासगी जिवितांत आनी असल्या जिवितांत आमचो भावार्थ आलता आनी आमी देवाक सोडटा जायते पावटी मिसाक पासून आमी येता पूण मन ना काळीज ना देवाचेर ध्यान ना देवाचेर दाखोवंक नाजाल्यार कितें म्हणटा ती वचनात मिसाक ती इगर्जेन तोचनात हें दाखोवपाक बिश्टें भायल्यान दापणें कशें आमी घालून वेता कांय पावटी आमची वागणूक नाका म्हाका देव देवान म्हजेशी दोळे धांपल्यात देवान म्हजेशी कान बेरे केल्यात देव म्हाका आयकना देव म्हाका पळयना देवाक म्हजें पडलें ना तो देव म्हाका नाका आमी सोडटात मोगाच्या बाबा भयणानो जे देवाक वादळ मोड तोंडावंक आनी शांती हाडूंक पदवी आसा ते देवाक आमच्यान सोडूं येता ते देवा भायर आनी दुसरो कोण आमकां ते देवा भायर आनी दुसरो कोण पदवेदार देव आसा जो आमकां सोडयतलो जो आमकां निवारतलो जो आमकां पेकयतलो मोगाच्या बाबा भयणानो आज आमकांय देव विचारता पयल्या वाचपान जशे वरवीं पोरजेक विचारले जेजू शिसांक विचारता तुमी वचूंक सोदतात आयज आमकांय विचारता आमचोय निर्णय मागता आमचो निर्णय कितें वॉट इज आवर डिसिजन आमच्या जिविताच्या परिस्थितींनी आमचो निर्णय कितें वॉट इज आवर डिसिजन इन आवर डिफिकल्ट सिट्युएशन कितें आमचो निर्णय ओय जाल्यार बाबा भयणानो दुसरें पावल निर्णयाक विस्वास राव तें आमकां जाय तेन्ना घोडे बदलचें ना आमचेर आयलेली परिस्थिती पूण देव जाणा केन्ना आनी कशें बदलूंक जाय ते मेरेन आमी ते देवाक विस्वासी रावंक आमच्या निर्णयाक विस्वासी रावंक म्हणून सायबा कोणाशी आमी वेतल्या तुजेशी आसात सासणीक जिवीत दितली उतरां उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमच्या बाबार्थाचेर उजवाड पडला तो बाबार्थ ती रावंक सगळीं आत सोडून म्हणुया सोत मानता देवा सोर पदवीदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रस्त्यार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या आजता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळ आंकवार मरीतान सोलमलो पोंस प्लाता काल ताणें कोस ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुवें जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र भोगतांचो एकता पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमच्यो गरजो आमची मागणी
आमचे ओतरेक आमचे आवडे सोर पदवीदार देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचे रोज चड पातयेतल्या समाजाक देवाच्या बळाची पदवेची आनी शोकतेची वळख दिवंक देवा लागीं मागुया. देवा आयक आमचो ताळो आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारांत 2 दिसाचे वाटसर म्हूण ओळखून घेवन पोरजेची बरे तरेन निगा घेवंक देवा लागीं मागुया. देवा आयक आमचो ताळो आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उचल्या पावंड्यार आसात. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्याना आनी जाणवाये परस व्हरतो हें सत मानून घेवंक आनी समजूंक देवा लागीं मागुया. देवा आयक आमचो ताळो आयज जायते जाण आपल्या कोश्टा आनी आडकोली वेळार आपणाचो भावार्थ आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पात येवंक आनी दिरान आनी बोलान सगळ्या वायटांक फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. देवा आयक आमचो ताळो बापा तूं सोर पदवीदार, तूं सोर जाणार, तूं सोर बळिश्ट. तुजेरच पातयोन तुजेरच विस्वास दवरून तुका उबारलें ती मागणी आनी आमचेर काळजांतले ओतरे आवडे जे तुका तावे मागलां तें आनी मागूंक ना तें तुजे कशे परमणे सायबा आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. स्वीकार करमो प्रादुन माता गोवा उदो आत्राराचा ताका जोरो समोर पिता आमचे सुख सोरबे जयता मानून घेमो विनोद कोता. सर्वेश्वर देवाला मनाने पातकांची मौशा बाबा भयणानो मौशा आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोड पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या लवाक सर्वेस्पर मानून घेव. आमेन. सर्वेस्परा एकेच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयल्या आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या मा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपले मोहिमेवो स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका जय ओ स्वर्गी तुका जय सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचो स्वर्गी तुका जय ओ स्वर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपले कुशेन कोश्ट मरोवन ससूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर वची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें एरोकोर पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासो आनी समेस्त मनशां पासो तें वारोवतलें ये म्हज्या उगडासाक करात
बाबार्थाचो गोड परगोटया तुझ्या दुसानी पुरो जीवोत्पणा उर्मी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोखांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. बागेव तांक वार मारी ग्लोरिया सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बागेवन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सायबा, कोणाशी आमी वेतल्या तुजेशी आसात सासणीक जिविताची उतरां. वो आमचो वावाड सगळ्या परिस्थितींनी आमी सांबाळूंक विस्वाशी आमच्या देवाक आमी रावूंक वावुरतले म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान भास दिवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळे एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर.
देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमची आमची काकूत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी ओ तो जेजू जाचेर पिदरून आपलो बाबाट पुरगटलो म्हणून सायबा कोणाशी आमी वचूं तुजेशी आसा सासणीक जिविताची उतरां सासणीक जिवीत दितलो तोच जेजू आमकां सगल्यांतलो सोडयतलो तोच जेजू सगल्यांतलो आमकां पेकयतलो तोच जेजू बाबाडतां आनी सुकली तयारेन ताका घेवंक फुडें सरता ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या सुद्दां म्हाका भलायकी मेळटली दोनी देव सुमी देव पदवीदार देव हे वेळार आमचे भितर आसा ते देवाक ते दुनियाक आमी नमस्कार करुया ताका आमी बसुया ताका आमी वाकानुया ताकाच आमची जिवीत भेटुया
ताकाच आमी विस्वाशी रावतली म्हूण भास दिवया. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगो आमच्या पिडेस्त ओतम्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवी तुका मानता तसलें जावच्या आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडोय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. ह्या सतोळ्यांत मिसां हे परीन वांटून घातल्यांत सोमारा दीस 23 वेळ 6:30 नवांगुळी युनिट 2 7:30 संपलेल्या सेड्रिक संजीव मार्तीन हाचे पासत म्हयन्याचो उगडास. मंगळारा दीस 24 वेळ 6:30 मीस नवांगुळी युनिट 3 आनी 7:30 नवांगळी युनिट 4. 25 वेळ बुधवारा दीस 6:15 मीस चाडवाडो युनिट 1 आनी 7:30 मीस चाडवाडो युनिट 2. ब्रेस्तारा दीस 24 वेळ 6:15 मीस चाडवाडो युनिट 3 आनी 7:30 मीस संपलेल्या प्रेम कुलू हाचे पासत. शुक्रारा दीस 27 वेळ 6:15 मीस पेडा दुमोटे 6:15 मीस पेडा दुमोटे आनी 7:30 दुसरो मीस पेडा नोमियो युनिट 1. सोनवारा दीस 28 वेळ 16:30 मीस पेडा नोमियो युनिट 2 आनी 7:30 मीस पेडा नोमियो युनिट 3. फुडल्या सोनवारा दीस सांजेक पेडा उत्तरदशी युनिट 1. फुडल्या आयतारा दीस पयलें 6 वरांचें मीस पेडा उत्तरदशी युनिट 2. दुसरें 7:15 मीस पेडा उत्तरदशी युनिट 3. तिसरें 8:30 वरांचें मीस रेप्रोबाडो युनिट 1 आनी चवथें वार्तून 10 वरांचें मीस रेप्रोबाडो युनिट 2. आयज सकाळीं जायते जाणांनी येवन बरे भाशेन इगोर्जेचो वावर केला, साफाई करचो बरो वावर केला. तुमकां शबासकी आनीक मिसाची बरे भाशेन मांडावळ केल्या शबासकी परबी तुमकां. इगोर्जेक दान केलां बरो देखणार 10,000 रुपया आनीक एक बरो देखणार 5,000 रुपया. असोसिएशन ऑफ क्रुसेडर्स फॉर जीसस विथ मॅरी हे संस्थेन दान केलां 5,000 रुपया. आमचे बागेंत आमी बाग करता इगोर्जेची आनीक वावर चालू आसा. गार्डन करतात आमी. झाडां हाडूंक कोर्स दिला हो केला 7,250 रुपया एका बाबान आपलें नांव सांगिनाका म्हटलां. दान केल्ल्यांक सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद मागता. सायबिणीचोय आशिर्वाद तुमचेर पडूं म्हणटा. आसतलो दुसरो डोस कोवीड वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह हाचो ह्या म्हयन्याचे 24 वेळ सकाळीं 9 ते सांजे 4 वरांचेर पर्यंत 18 वर्सां वयर आसात तांकां
आमच्या इस्कॉलान सेंट मॅरी हायस्कूल आर्का. आज सकाळी कुवाड 11 वरांचेर फिरगोस तरणाट्यांक जमात इकोर्जीच्या जमात वस्त्रान आमची सिमितेरी विशीं ही चोत्राय. तुमच्या गोडच्यांक फोंडांत पुरल्यांत 3 वर्सां जाल्लीं म्हणटोच मेल्ल्यांची आडां नीश हातून घालूंक जाय जाल्यार तुमची जबाबदारी म्हणजे 3 वर्सां जातोच तुमी तो आडां काडून निशान घालची. इगोर्ज फोंड उसपी पर्यंत रावचे न्हय. इगोर्ज फोंड उक्तो कऱ्यो पर्यंत रावचे न्हय. आमी वेळ येयलो फोंड उक्ते करतले हांव आनी ते म्हणसर आमी तुमकां कोणाक सांगपाचें कोणाचो तो फोंड आमच्यान तुमकां सांगूंक शकचें ना. देखून 3 वर्सां जालीं म्हणटोच तुमच्यान केन्नाय तुमकां जाय ते भाशेन पूण आमकां कळोवन तुमी फोंड उक्तो करून आडांक तुमचे निशान घालची म्हूण मागता. समजता तुमी समजल्यात म्हणून. दर शेनवारा वार्का गांवच्या हातान केल्ल्या वस्तूंचो बाजार जातलो. सांजे 3:30 ते 7 वरां पर्यंत. हेर माहिती कळोवणी तोकट्याचेर नोटीस बोर्डाचेर पळोवची. सायबिणीच्या जल्माची परब लागीं पावता. मोत सायबिणी वचून आमी वळखता. ताची नोवेनाची मिसां भेटोवंक सोदतात जाल्यार कोणूय तांणी इगोर्जेचे कुर्चेरीन बेटचें. उबी रावया. सुरविस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांगतीन गावया राणी स्वर्गावेले काजाता मोदुया नोमा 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 मारिये नोमा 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 मारिये नोमा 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 मारिये नोमा